चिमेल फ्लायओवर सेकेंड फेस आहा पळय ती केन्ना जातली ओपन? चिमेल फ्लायओवर म्हाज्या हिसपान आतां ते कॉन्ट्रॅक्टरान सांगला त्या हिसपान म्हाका तेणें एंड ऑफ फेब्रुवारी म्हणला. म्हाका दिसता अशें फेब्रुवारी मार्च पासून दवरूंक जाय आनी एक तेजो स्लॅब उरलेलो आहा वयलो करपाचो आनी तो कंप्लीट जालो न्हू मागीर दोनूय ब्रिजाचेर ते वयल्यान आनीक एक कोट घालतले आमच्या हॉटमिक्साचो आनी हें काम हें तूं जाणा आमच्या टायमार तेन्ना ती बंद आसली कितलींच वर्सां जालीं थिंगा लोक आमचे कितले मेले आमची माय पाय भाव भयणां थिंगा मेलेलीं आहा कोमलेन हांव वालो दीत आमच्या लोकांक चिंबोलच्या लोकांक तांकां लागून हो जावंक पावलो तेन्ना आमी मोर्चा काडटाले किल्लेच पाट आनी तेन्ना तेणी म्हाकडेय मागलेले तशेंच हांवेंय तांकां वोट दिलेलें आनी तशेंच हांवें सीएमा कडल्यान मागून सीएमानी म्हाका एसेंब्लीन एश्युरन्स दिवन हें कशें भाशेन पार्टीक लागून हें केलां आनी थँक्यू म्हणटा हांव ऑनरेबल सीएमाक कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युन्सीनी भरपूर कामां घेतिल्लीं आहा आनी अशीच जेन्ना हांव जॉयन जालोलो तेन्ना बीजेपीक म्हाजें फर्स्ट एकूच कंडिशन आसलें की आमची इनकम्प्लीट कामां आदी करचीं म्हणून आनी अशीं कामां करीत आहा आमची कामां वयता थिंगा जाता आमचो ग्रावंडूय इनकम्प्लीट आसलो मेर्शेचो तोय पास जाता मागीर तशीच फुटपाथ आहली तशें आमची खुबशीं कामां तशेंच आमची थोडी ओशी आहल्यो मागीर आमच्या चिंबला ग्रावंडूय आमचो जाता ऑलमोस्ट आतां बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड करपाक केला ड्रॉईंग करून ऑलमोस्ट आमकां एक 3 वर्सां लागलीं ग्रावंड करपाक कमी सीएमान तेतून इंटरवेंशन करून हे बऱ्यांतले बरो ग्रावंडूय आमच्या भुरग्यांक मेवतलो कित्याक भुरगे आमचे बरे शेवपी आमचे एसीचे लोक तशे दुसरे लोक बरे शेवपी सदांच वयता थिंगासून ते जिखता आनी असल्यो गरजेच्यो ज्यो वस्तू आहा त्यो म्हाज्या टायमार म्हाका केलेल्यो जाय ताका लागून हांव सो मे म्हटल्यार जातलो ऑलरेडी हय जातलो कंप्लीट थँक्यू